Let your living water flow over my soul. Let your Holy Spirit come and take control of every situation that has troubled my mind. All my cares and burdens unto you I roll. लुकाचे शुभवर्तमान. जेजू न्हायन म्हटलेल्या एका नोगरांत गेलो आनी ताचे बरोबर वेताले ताचे शीस आनी खूब लोक. नोगराच्या दारवंट्या लागीं पावताना आवचीत एका मेल्ल्याक पुरूंक व्हरताली. तो आपले आवयचो एकलोच पूत आसलो आनी ती एक विधवा. तिचे सांगाती नोगरांतलो जायतो लोक आसलो. तिका पळयतच तिचे चुचुरे करून जेजून तिका म्हटलें, रोडू नाका. आनी फुडें वचून ताणें टिड्डेक हात लायलो. टिड्डी ओरपी थांबली आनी ताणें म्हटलें, तरणाट्या हांव तुका सांगता, उठ. आनी मेल्लो तो बसलो आनी उलोवंक लागलो. आनी जेजून ताका ताचे आवयचे आदीन केलो. सगळीं तोटाकली आनी देवाची तुस्त करून म्हणटाली, एक व्हड प्रवादी आमचे मोदे उपजला आनी देव आपले पोरचेक बेट दिवंक आयला. आनी ही ताची खबर आख्खे जुद्याक सोरभोंवती गांव भोर गाजली. देवाचें उतर हें.